आरबीआयन काल 18 तारखेक परत आमच्या बँकेक म्हापसा अर्बन कॉपरेटिव बँक ऑफ गोवा लिमिटेड हांकां इंबार्गो धाडला 2 म्हयन्या खातीर. ह्या 2 म्हयन्यान कंडिशनां आजी जी घातलेली 4.5 वर्सां पयली तीच कंडिशन चालू आसा. म्हणजे आमकां फंक्शनींग करूंक मेळचें ना. फक्त तेन्ना 50,000 रुपया प्रत्येकाक ह्या 5 वर्साच्या कालावधीक 5.5 वर्साच्या कालावधीक काडपाक जी संदी दिल्ली तीच फुडें मेळटली. आमकां ऑपरेशन करपाक मेळना ना कारणान आमकां कांयच हेचो व्हडलोसो फायदो जावचो ना. फक्त एकूच जावंक शकता, ह्या 2 म्हयन्यान खंयच्याय बँकेक बऱ्या बँके कडेन मर्जर जावंक शकता जर गव्हर्मेंटान जर आमकां सपोर्ट दिलो. आज सगळ्या पत्रक पेपरान दिला की गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट दिवपाचें ठरयलां आनी त्यानुसार ह्या 2 म्हयन्याचीच कालावधी आमकां ट्राय करपा खातीर दिल्ली आसा. जर गव्हर्मेंटाच्या मनान खरेंच आसा आनी ते खरेंच ट्राय करता दोनी गावडे आनी आमचो CM आनी ते जर फला घेत जाल्यार एक वेळ बँक परत येवंक शकता. बँकेचें पोजिशन आमचें बरें आसा. 350 कोटी आमचे कडेन डेपोजीट आसात. आमची प्रॉपर्टी जर 250 कोटी वयर जास्त आनी आमचे कडेन पयशे आसात कॅश 235 कोटी आनी जे डेपोजीट आसात 350 कोटी पैकी 115,000 लोकांचे डेपोजीट आसा. डेपोजिटर्स आमचे कडेन 115,000 आसात आनी 104,000 डेपोजिटर्स तांचे 1,00,000 पेक्षा कमी डेपोजीट आसा आनी 8,000 अंदाजे 8,000 डेपोजिटरांचे 1,00,000 पेक्षा जास्त आसा. आनी इन्शुरंस आसात, इन्शुरंसा प्रमाणे 165 कोटी भरतात. पण आतां न्यू जी पार्लमेंटान रूल पास जाल्या त्या प्रमाणे प्रत्येक डेपोजिटराक मॅक्झिमम 5,00,000 मेळूंक शकता.